बीजेपीक जाणटेले लीडर जाय कारण जाणटेले लिडरांक जिखपाची चड तांक आसता हे त्या पक्षाक खबर आसा. काँग्रेसीक हें सादें सोंपें गणीत समजना म्हूण आतां एनसीपीचो लीडर चर्चिल प्रुडंटाचे हेडॉनात उलयलो. 2012त वोटिंग मशिनांनी रिगिंग करून आपल्याक वडयलो हाचेर चर्चिल अजुनूय ठाम आसा. लुइझीन आनी ताच्या खंय मतदारसंघावेल्यान कसलेंच सेटिंग ना. हांव तेन्ना बॉम्ब मारतलो तुमकां बाबा हे इलेक्शनाक ईव्हीएम मशिनाचेर मातशें आलयलो म्हणून पॉलिटिक्स आनी कित्याक सुप्रीम कोर्टान न्यू बटन घालपाक लायलो ईव्हीएमाक. व्हॉट इज द रिजन? व्हीव्हीपॅट आतां प्रिंट आवट येतलो कोणा वोट घातला घालना तो कित्याक लागून चलता तें? तुजें आनी लुइझीन बाबाचें कांयच सेटिंग ना. आमची दोगांय सांगे फ्रेंड आमी वी आर फ्रेंड्स आनी हांवें टोल्ड हिम ऑल्सो सेटिंग फ्रेंडशिपांतल्यान जाता न्ही. हांवें सांगलें ताका इमान तूं तरी बसतलें आमकां सपोर्ट आसता म्हणून सांगलें ताका. यस पण तुका काँग्रेसीक घेवपा जायना म्हणून तुका सिस्टमॅटिकली एनसीपीक धाडला. ना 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 म्हाका व्हेलो जाल्यार पळय घेत आसले न्हू प्रॉब्लेम कांय ना तिका. म्हाका कित्याक बीजेपी केन्ना न्हय म्हणा जे ओल्ड पळय आसले काँग्रेसचे तांकां पासून बीजेपी घेवपाक तयार जाला. कित्याक तें खबर आहा ते ओल्ड जिखता म्हणून जावं मोवीन सारके मोविनाक घेवपाक सोदता ते मोवीन जिखता मोबायल आहा तांकां मडकयकार हेका घेवपाक सोदता ते तो जिखता मोबायल ओल्ड न्हू ते. विजया सारको मनीस सुद्दां म्हणटा की काँग्रेस ही आतां ग्रँडफादर्स पार्टी जाली म्हणून आनी तुमकां तो ग्रँडफादर म्हणटा. विजय म्हणपाक काय ना तो ग्रँडफादर जावपाच ना न्हू तेका लागून तेणें म्हणा तो ग्रँडफादर जावपाच ना तें म्हणा. विजय केन्ना जाणटो जावपाना म्हणटा तूं? ना ग्रँडफादर जावपाना तो सदां यंग उरतलो. हय अजून पॉलिटिक्सांत कोण सायडीन चलला तूं म्हाका एक दाखोव बी कोण अजून कोण चलना ना तूं म्हाका इंडिया दाखोव म्हाका कोण चलता बाय. अजून कोण चलना तूं म्हाका इंडिया लेवलाचेर सांग कोण बाय चलता पॉलिटिक्सान आनी कोणाक चान्स दिलो तो. टॅक्स भरपा जाय न्ही. अरे भरपा जाय तेका बरें खबर ना न्हू तेका आतां तुमी कॅशलेस करता न्ही ना कॅशलेस कोण कितको जातले ते तुमी पयलीं शिकोवपा जाय म्हणलं गावो. टॅक्स भरपाक शिकोवपा जाय म्हणटा. अरे कॅशलेस शिकोवपा जाय जाणां मानता. खबर टॅक्स भरपा जाय जाणां बरें खबर ना टॅक्स म्हणल्यार कितें लोक खबर ना टॅक्स म्हणल्यार कितें. चर्चिलाच्या ब्लॅक मनीक लागून ओपोज करना. मुगे केन्ना ना ब्लॅक मनी ओपोज केन्ना ना कित्याक हांवें ब्लॅक मनी केलो ना. सत्कार मुर्तींनी गोंयची भाशा आनी संस्कृती तिगोवपा खातीर जो निस्वार्थी वावर केला ताची तुलना करूंक जावची ना म्हणून राजभाशा मंत्री मिलिंद नायक उलयलो. सोमारा पणजे पाट्यार संस्कृती भवनात फादर जैम कुतो, रमाकांत पायाजी आनी विनायक परशुराम मोडकाक राजभाशा पुरस्कार भेटयले. खबर विसरली जाल्यार आमी दुसऱ्या कामाक लागले. आमचे सदांचे डेलीचे काम आहा त्या कामाक लागले आनी मागीर परत दुसरो दीस तिसरो दीस अशे विशय चालू आसता आमच्या मनात. हांव अशें तुमकां सगळ्यांक विनंती करूंक सोदता ज्या पद्दतीन तेंच्यांनी हे आयज आमकां सांगलें एकदम उत्तम बऱ्या पद्दतीन आमकां एक मार्गदर्शन तेणें केलें. तांकां मुखेल उलोवपी म्हणून हांगा हाडलेले आयकून म्हाका खूब बरें दिसलें. आयज सत्कार मुर्तीचे तिनूय आहा तेणी प्रत्येकाचे वय पळयलें आनी तेंच्यांनी कितकेक वर्सां हें कार्य केलां तें पळयलें. आतां पर्यंत इतल्या वर्साच्या काळांत त्यांचे एकदा किंवा मॅक्झिमम 2-3दा सत्कार जाला आसतले. म्हाजें जर प्रमाणीक मत आसा की जे आमकां हळर्णकारान उलोवन दाखयलें त्याच धर्तीचेर तेंच्यांनी कित्येक वर्सां आमच्या खातीर काम केलें, ह्या भाशे खातीर काम केलें, ही सगळी संस्कृती सांबाळपाक लागून काम केलां. आनी तेंचे आयज जाल्ले सत्कार 1 वेळा 2 वेळा 4 वेळा 5 वेळा जर जाल्ले तर तेंच्यांनी निस्वार्थीपणान कांयच फुडें कितें आपणाक मेळटलें हे विचार न करता केल्लें हें काम. हेका तुमी म्हाज्या असल्या मनशान बारीक मनशान कितले फावटी तरी सत्कार केले तर तांकां ते म्हणजे त्या लेवलाक आमी पावचे ना. आनी ह्या सगळ्या खातीर जे तेंच्यांनी वावर केला इतली वर्सां तेंचो उगडास करतना आमी वर्सान एकदां उगडास करता. पूण म्हाका दिसता प्रत्येक दिसा प्रत्येक म्हयन्याक आनी प्रत्येक येता त्या वेळार तेंचेर आमी खंयच्या ना खंयच्या पद्दतीन उगडास करा जेणे करून ऑटोमॅटीक आमच्या सगळ्या गोंयकारांच्या मनान एक हें येतली की आमकां दिसतलें की आमचें हें डिपार्टमेंट जें आहा तें एक्टीव आसा. यो एक ब्रेक.